हो भाग आम्ही जो पळयता असं दुर्लक्षित असो जो उरलेलो असो हो रस्तो आनी हे रिटर्निंग वॉल हे मुख्य कामां जी आसा ही अशी जावपाक जाय कितले तेंपाची आमच्या नागरिकांची ही मागणी आसली आनी ती पुरय करता आसतना आमच्या गोंय सरकाराच्या वतीनसून आज PWD डिपार्टमेंटाच्या वतीनसून 85 लाख रुपया खर्च करून ही पूर्ण रिटर्निंग वॉल जी आसा जानकी पाडळकर हाऊस टू विश्वास पाडळकर हाऊस यापर्यंत ही जी रिटर्निंग वॉल आहा आनी ताच्या फुडें जे रस्तो ज्या जाग्यार सुरू जाता थंयसून ते हांगा पर्यंत हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। हे जाल्या नंतर ह्या रस्त्याचें काम जावपाक जाय अशी प्रत्येकाची इच्छा आसतली आनी ही इच्छा पुरी करता आसतना आमी गेल्या वर्सा त्यांचे मागणे पुराय करपाचें ठरयल्लें पण काही आमकां व्यत्यय येयलो आनी व्यत्यय ज्या मनशांनी हाडलो तेंचे कडेन हांव मागता की अशा सार्वजनीक कामांक ज्या कामां पासून लोकांक लाभ जाता त्या कामांक आडखळ हाडूंक जायना आनी सामाजीक काम रोखूंक जायना। आमकां कायदेशीररित्या कितें करपाक जाय जाल्यार तें बी आमी करपाक तयार आसतले पण आज नागरिकांच्या सगळ्यांचे सहकार्य जर मेळ्ळें जाल्यारूच ह्या कामांक पूर्णत्वाक हाडपाक लागून सरकारी दरबारी तेजी मदत मेळटली।